अगो तन्वी, हा. खंय वता? तियात्राक. तियात्राक? हा? कोणाल गो आनी कितें नांव? विल्मिक्स बाबालो नवो तियात्र भायर सरिल्ला. अशें? आनी तागेलें नांव, आगे बाई, अशें जाता, म्हाका यादूच उरना. आयली, आयली, आयली. कोण आयली? याद आयली रे. म्हज्या जिविताची काणी. अशें? हय. कितें सुमार आसा गो त्या तियात्रान? हा, कितें सुमार ना तें विचार. हं? मागेली शेजान पळोवपाक गेल्ली खंय. हय? आनी ताणें म्हाका सांगलां, बरी बरी काणी आसा खंय, बरी बरी कॉमेडी आसा खंय, बरी बरी कातारां आसा खंय. आगे. आनी त्या भायर मॅजीक शो आसा खंय. हय? राव गो. हं? तूं नाटक पळोवपी मनीस, हं? सडनली तियात्रांची आवड खंयच्यान आयली गो? आ, खंयच्यान आयली न्ही. हं. म्हाका ल्हानपणी तर तियात्र पळोवपाची आवड. अशें? हांव शास्त्रीन जाल्ली न्ही. मागीर आतां लग्न जालें पेडणे. आमच्या पेडणे गांवांत तियात्र खंय चड जाता? जायना न्ही. ना. आनी तियात्र पळोवपाक जाय जाल्यार शास्त्रीन येवचें पडटा. आतां मागीर शेजाऱ्यांनी सांगलें, वच गो, पळय गो, बरो बरो तियात्र आयला गो, वच गो. तेणें म्हाका सांगतकच हांव न्ही रावल्या, न्हेसली आनी भायर सरली. तूं येता रे? हांव? हय. तुजे वांगडा? यो रे. हांव येवन आनी तियात्राच्या हॉलान तुजे वांगडा बसूं? हा. अगो, आमकां दोगांक पळयल्यार आमचेरूच कोण तियात्र बरयना मुगो.